खुशालकायेन ह्या कॅथेड्रलान एकठांय जाल्यो. आमच्या काबिदान द कॅथेड्रल चॅप्टर नव्या वांगड्यांक भितर काडूंक. कॅथेड्रल चॅप्टर म्हटल्यार आमचे पवित्र सभेन आसलेली एक किरीत संघटना, जाचे वांगडी फकत 15 जण. किरीत गुणाची खात्री केल्या उपरांत बिस्म साहेब कांय याज्ञिकांक वेंचून काडटा आनी तांकां नोमयारता आनी ते काबिदाचे वांगडी जातात. ही आयची समोरमणी ह्या वेंचलेल्यांक कॅथेड्रल चॅप्टर हे संघटनेन भितर घेवंक. आमचे गोंयचे पवित्र सभेन ही संघटना कॅथेड्रल चॅप्टर पाप साहेब पावलू तिसऱ्यान नोव्हेंबराचे 3 1539 वर्साक 1539 एकूम रेपुतामुस हे पाप साहेबाचे बुल ह्या वरवीं स्थापून हाडली. हो चॅप्टर सुरवातेक 1539 ते 1614 मेरेन लिस्बोआच्या कॅथेड्रल चॅप्टराच्या घटनाकाल चल्लो. उपरांत 1614 वर्सा आर्चबिस्प क्रिस्तांव देसा ई लिस्बोआ हाणें गोंयच्या कॅथेड्रल चॅप्टराची वेगळी घटना घडून हाडली आनी पुर्तुगालाच्या लिस्बोआ कॅथेड्रल चॅप्टराच्या खाला आसलेली ती काडून सत्तेची संघटना जाली. आज ह्याच कॅथेड्रल चॅप्टराक आनीक 3 नवे वांगडी मेळटात. हे 3 नवे वांगडी म्हटल्यार पाद्री लिओनार्दो कायतानो आंतोनियो पेगादो ए सोजा, सद्याक बांबोले फिरगोजेचो पादविगार, पाद्री जुझे वॉल्टर बेनिग्नो देसा, सद्याक कांदेलेरिया सायबिणीच्या कोपेलाचो कोपेलांव, आनी पाद्री आंतोनियो फ्रांसिस्को सालेमा, सद्याक सेंट झेवियर कॉलेज म्हापसा हाचो कारभारी. तर आतां तांकां भितर काडचे रितीन वांटो घेतलो. नोमयारलोले वांगडी हेर काबिदाच्या वांगड्यां बरोबर आनी आर्चबिस्प फिलीप नेरी कार्दियाल फेरांव हाच्या सांगाताक मिरवणेन भितर सरतले. आमी उबी रावून तांकां येवकार दिवन गीत घेवया. देवाच्या दोंगरार चडुया A7. Devacha,
जोया देवाच्या चोराचो जोया ताच्या मंदिराचो जोया हिशोब नासल्यो वर्सां सगळ्या राष्ट्रांतोय एका स्थळ्यात मोरगोटू आणून ती मोठा देवाच्या चोराचो जोया ताच्या मंदिराचो जोया देवाच्या चोराचो जोया ताच्या मंदिराचो आमच्या ह्या दोन प्रांतांत हो आमचो कॅथेड्रल चॅप्टर एक खेरीत जोमो सगळे आजयेन सोंसपत जाल्यार ह्या असल्या महान याज्ञिकाचे संघटना आनी खंयच मेळचे ना. फकत आमच्या दोन प्रांतांत ती आसा. देखून आमकां सगळ्यांक हाचो अभिमान भोगूंक जाय आनी ह्या काबिदाच्या वांगड्यांक आमचो मान. आतां नव्या वांगड्यांक भितर काडचे आदीं देंव कॅनन आल्फ्रेड वाज जो जावन आसा वडील ह्या आमच्या काबिदाचो ऑफ द कॅथेड्रल चॅप्टर हाचे लागीं मागता हे ओर्जेची खात्री करूंक. बाबा भयणीनो, फावो ती पद्दत पाडून आनी भासाभास करून आनी आमच्या काबिदाक नवे वांगडी वेंचून काडूंक थारायले आनी थोड्यांची नांवां निवडून आनी तांची खुशी ओळखून आनी तांची मान्यताय घेवन आमी तांची नांवां आमचे आर्चबिशप पात्रियार्क फिलीप नेरी कार्दियाल फेराव हाका आमी पाठयली आनी ताणें तांकां मान्यताय दिवन तांकां आमच्या काबिदाचे वांगडी जावंक नमयारले. हांव हांगा आमच्या चिटणीसा लागीं कॅनन रोजारियो ओलिवेरा हाचे लागीं मागता आमच्या आर्चबिशपाचें नेमणूक पत्र वाचून उमेदवारांची प्रसिद्ध खात्री करूं. CP P11/2026 Portaria. Whereas there is a need to appoint new canons for our cathedral chapter, whereas Reverend Father Leonardo Caetano Antonio Pega de Souza from Asagão, Reverend Father Jose Walter Benigno Dessa from Santa Cruz, Reverend Father Antonio Francisco Salema from Verna have the required qualities and aptitudes. We do hereby audito capitulo appoint them canons in our cathedral chapter with all the rights, privileges and duties attached to the post. They shall take charge of this assignment on any convenient date and thereafter inform our patriarchal curia. Given in Goa at the Archbishop's house, Panjim, on the 16th day of March of the year 2026, under our signature and the seal of the patriarchal curia, signed Philip Neri Cardinal Ferrão, Archbishop of Goa and Daman, and Patriarch of the East Indies. नव्या उमेदवारांची ओळख घेतल्या उपरांत आनी तांकां एक एकट्याक देंव आल्फ्रेड वाज आस बिस्मा सोरशी व्हरतलो आनी उमेदवार दिमी घालून आपल्या जबाबदाऱ्यांक विस्वाशी रावतलो म्हूण भास दिता. आतां आमी नव्या वांगड्यांक भितर काडचे रितीन वांटो घेतलो. पयलो
येतलो फादर लिओनार्दो पेगादो, मागीर फादर वॉल्ट देसा आनी मागीर फादर आंतोनियो सालेमांव. एक एकल्यान भास दिल्या उपरांत बिस्म साहेब काबिदाच्या वांगड्यांक मुजयता घालता आनी परबी दिवन आपुरबायेन वेंकयता. त्या उपरांत कॅनन वालेरियान वास नव्या कॅननांक तांचो जागो दाखयतलो आनी उपरांत दियांव आल्फ्रेद वास तांकां सांगात्या कॅननांक कॅथेड्रल चॅप्टराक मेळयतलो आनी तांकां ची वळख करतलो. भोव मानेस गवळी बापा, यादनिकी जिवितांत वाडटना रोमांच्या बिस्पाक आनी तुमकां म्हज्या धर्म प्रांताच्या गवळी बापाक खालतो रावतलो आनी म्हजे यादनिकी माकणे समयार दिल्ली भास विस्वाशीपणी सदां पाळटलो म्हूण भास दिता. तशेंच पवित्र सभेचे शिकवणेक विस्वाशी रावून तिचे आनी आमच्या कातेद्रालाच्या काबिदाचे नेम पाळटलो. तशेंच ताच्यो चाली आनी परंपरा सांबाळटलो म्हूण भास दिता. तुजो आदार म्हाका फावो कर सायबा. भोव मानेस गवळी बापा, यादनिकी जिवितांत वाडटना रोमाच्या बिस्पाक आनी तुमकां म्हज्या धर्म प्रांताच्या गवळी बापाक कालतो रावतलो आनी म्हजी यादनिकी माकणे समयार दिल्ली भास विस्वाशीपणी सदां पाळटलो म्हूण भास दिता. तशेंच पवित्र सभेचे शिकवणेक विस्वाशी रावून तिचे आनी आमच्या कातेद्रालाच्या काबिदाचे नेम पाळटलो. तशेंच ताच्यो चाली आनी परंपरा सांबाळटलो म्हूण भास दिता. तुजो आदार आमकां फावो कर सायबा.
भोव मनीस गवळी बापा यादनिकी जिवितांत वाडटना रोमाच्या बिश्पाक आनी तुमकां म्हज्या 2 प्रांताच्या गवळी बापाक खावतो रावतलो आनी म्हज्या यादनिकी मागणी सोमयार दिल्ली भास विस्वासपणी सदां पाळटलो म्हूण भास दिता. तशेंच पवित्र सुबेचे शिकवणेक विस्वाशी रावन तिचे आनी आमच्या कातेद्रालाच्या काबिदाचे नेम पाळटलो. तशेंच ताच्यो चाली आनी परंपरा सांबाळटलो म्हूण भास दिता. तुजो आदार म्हाका फाव कर सायबा. भावा भयणीनो, आमी खुशाल कित्याक काबिदाक द कॅथेड्रल चॅप्टराक 3 नवे वांगडी फावो जाल्यात. कॅनन लिओनार्दो कायतानो आंतोनियो पेगादो इसूज, कॅनन जुझे वॉल्टर बेनिग्नो देसा आनी कॅनन आंतोनियो फ्रांसिस्को सालेमा. देवाक आमी आर्गां दिता आनी ह्या वेळार आमी गीत घेतले देवाचो आशिर्वाद F5. आतां नवे कोणे कॅनन सिंगल फोटो घेतले पयलो एक एकलो, ते जाल्या उपरांत एक एकलो आस बिस्मा बरोबर एक सांगाती फोटो घेतले आनी निमणो सगळे बरोबर आस बिस्मा सांगाताक फोटो घेतले. ते जाल्या उपरांत ते मीस भेटूंक तयार जावंक साक्रिस्तीन वेतले. आशीर्वाद घालूं आपल्या मोगान तुका सांबाळूं तुमचे रात्रे मोगा मोफाकूं संतोष आनी शांती तुका संतोष आनी शांती तुमकां
सुरुवातेक आमी गायन गाऊया A32 सॉर्बेस्पोरा मुकारियात A32 सगळी उबी रावया.
पिताची आणि पुताची आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सोमिया जेसू क्रिस्ताची कृपा बापाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याची शांती तुमचे सोबे आसूं आणि तुमच्या आत्म्या सोबे आसूं. भावा भयणीनो, आयज आमी खुशालकायेन हांगा एकठांय जाल्या. आमच्या कातिदालाच्या काबिदा पासत देवाक आर्गां दिवंक, तशें तांचे नवे वांगड्या पासत मागूंक. देव आपल्या वावरा पासत विंचता तेन्ना तो तांकां एक सुरी साडिना, पूण आपलो सागात ताका दिता. आयज हें सोच समजूंक आनी विस्वासूंक आमकां हो आनीक एक सोय. जेजू विंचता आनी ताणें विंचलेले तांकां सांगात दिता. आयज कातिदालाच्या काबिदीक नवे वांगडी मेळ्ळ्यात आनी तांचें काम जेजू सांगात दिवंक आनी तांच्या नवे जबाबदारेंतल्यान ते जेजू दुसऱ्यांक दिवंक. मारिया लाजारसाच्या भयणीन आपल्या लागीं आसलोलें पोरमोळीत तेल जेजूक दिलें आनी गोर पोळमोरान भरलें. दिवपी जावन जेजूचो पोरमोळ आमकां मेळूंक ह्या मिसांत मागुया. म्हज्या मोगाळ भावां भयणीनो, पवित्र सातोड्यान आमी आसा आनी मिसाची भेट दिनवासनेची भेट. आनी आयज किरीत भाशेन ह्या मिसान आमी देवाक दिन वासूंक फावो गोंयचे पवित्र सोबेच्या देण्या खातीर. गोंयचे पवित्र सोबेन बाबार्थाचें जिवीत फुलोवंक, जेजूचें कार्य मुखार व्हरूंक जायत्यो बांदावळी, केंद्रां, संघटना आसात आनी हांचे मदें आमचो काबीद कॅथिड्रल चॅप्टर एक म्हत्वाची बांदावळ जावन आसा. 4 शेकडे अदीक आमचे गोंयचे पवित्र सोबेन ह्या काबिदाच्या वांगड्यांनी पवित्र सोबेचें जिवीत, बाबार्थाचें जिवीत फुलोवंक आदार दिला. आयज आमकां देवाच्याच उदारपणान हे काबिदाचे तेग नवे वांगडी फादर लेओनार्दो सोजा, फादर वॉल्टर सा आनी फादर आंतोनियो फ्रांसिस्को, जाका आमी फादर टोनी सालेमा म्हूण वळखता, तांची देणी पवित्र सोबेक, गोंयचे पवित्र सोबेक फावो जाल्या. ह्या तेगाय नव्या वांगड्यां खातीर आनी दुसऱ्या वांगड्या खातीर देवाक आर्गां दितना देवान तांचेर आपलो आशिर्वाद घालूंक आनी तांच्या मुणयारपणा उदेशी आमचे गोंयचे पवित्र सोबेन जेजूचें कार्य अदीक नेटान मुखार व्हरूंक देवाचे कृपेचें बोळ आमकां मागुया. आनी हे बाबार्थाचे दिनवासनेचे समोरमणेक तयार जावंक आमच्या जिविताचेर नदर मारून आमी पवित्र सोबेचे वांगडी कशे जेजूचें कार्य विस्वाशीपणी आमच्या जिवितांतल्यान चालू दवरूंक चुकल्या म्हूण ओळखून खालतीकायेन देवाचें आनी एकामेकाचें भोगसणें मागूंक आमी तयार जावया. सोर पोदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उचारून वायट करून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत बागिबोन सदांच सांकवार मारयेक, सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो मोशे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पोदवेदार देव आमची काकळूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावों.
Hallelujah. Sorpodvedar deva, आमी ओसोकतायेन पोट्टावन देखून आमचे ओस्तोंगी कितेंच करूंक आमकां तांक ना. कोश्ट मरण सोंसलेल्या तुज्या एकल्या जोनीत पुताचे विणवणेन आमकां नव्या जिवान आनी गोठायेन भर. तो देव तुजे सोबे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासणांच्या सासणांक. Amen. इजाईश प्रवेदाच्या पुस्तकावेलें वाचप. हो आसा सेवक म्हजो, हांव सांबाळून दवरतां तो. हांवें विचून काडलेलो संतोश म्हज्या काळजाचो. राष्ट्रांक खरी न्हीद हाडूंक म्हज्या आत्म्यान भरलेलो. बोब मारून तो आडदो ना, आपलो ताळो रस्त्यांचेर कोणाक आयकूंक तो दिना. फुटलेली बॅट मोडिना, मिनमिती वात पालयना. कोरे नितीची राजवट विश्वासीपणान हाडटा. कोरी नीत प्रितुमीचेर इश्टा पसोर तो आलचो ना. चेपोन दामून उरचो ना. ताच्या धर्मशास्त्राची वाट दीप जुवे पळयत आसात. ज्या देवान मळब रचलां आनी विस्तारून दवरलां, जाणें प्रितूम आकारल्या, वनस्पती उपजयल्या, जाणें पृथ्वेर रावतल्या सौर मनशांक जीव प्राण दिला आनी तिचेर फिरतल्या सौर प्राण्यांक जिबे केल्यात. तो सर्वेश्वर हें सांगता. नितीची सेवा करूंक तुका हांवें आपयला. तुजो हात हांवें दवरला. तुका हांवेंच आकारला. कुड्ड्यांचे दोळे उकडूंक, कैदी गुलाम जातल्यांक बोणकुणींतली सुटका दिवंक, कालके कोणींत बसलेल्यांक काळोखांतली भायर काडूंक, म्हजे पोरजेचो करार आनी राष्ट्रांचो उजवाड तुका नेमून दवरला. सर्वेश्वराचें उतर. देवाचे व्हड उपकार. कोणाचीच मुखार आमकां
मोचे काळीज गोट रोदोले इसूस लढाय मोचेर उपरासल्यार पोरया तीर आसतलो मोजो ओतमो Sorves por mozo uswan, tots mozo taro, tots mozo taro. जीव्या मनशाच्या देसान सर्वेस्पराची दया मोया म्हाका बगूंक मेळटली थीर राव काळीज गोट दवर आनी सर्वेस्पराचेर हात घेवन Sorves por mozo uswan, tots mozo taro, tots mozo taro. शुभ वर्तमानाक सगळी विरावया. नमान तुका आमच्या राया, तूं एकलोच आम्हा पातक्यांची दया करताय. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. आनी तुमच्या आत्म्या सवे आसूं. जुआवां पोरमोणे शुभ वर्तमान मोहिमा तुका आसूं. पास्काचे पूर्वेक 6 दीस आसात म्हणल्यार जेजू बेतानियेक आयलो. ताणें मेल्ल्यांतलो जिवंत केल्लो तो लाजार हांगा रावतलो. तुवें ताका जेवण केलें. मार्ता परामोस करतली आनी ताचे सांगाती जेवणाक बसलोल्या मदें लाजार आसलो. असोल चवथा मनशाचें चड मोलाचें एक रातभर पोरमोडीत तेल घेवन मारयेन जेजूचे पांय माखले आनी आपल्या केंसांनी ते पुसले आनी तेलाचे दोमदोमीत पोरमोळान गोर भरले. तेन्ना ताच्या शिसांतल्या एकल्यान ताचो घात घेतलो आसलो त्या जुदास इस्कारोत्यान म्हळें, हें तेल 300 दिनारांक विकून ते दुडू दुर्बळांक दिवंक नजो आसले. ताका दुर्बळाचें पडलोलें म्हणूनय, पूण तो चोर आसलो देखून ताणें म्हळें. ताचे लागीं पोंगोतीची गांठ आसताली देखून तातूंत घालताले तें तो आपणाक काडी. जेजून म्हळें, तिका किमार करूं नाका. म्हाका पुरपाच्या दिसाक तिणें हो पोरमोळ सांबाळचो आसा. दुबळी सदांच तुमचे मदें आसा, पूण हांव तुमचे मदें सदांच आसचो ना. जेजू तुय आसा म्हूण जुदेव लोकांतल्या जायत्या जाणांक कळ्ळें. म्हणटूच ती तुय आयली. जेजूचेच पासत न्हय, पूण ताणें मेल्ल्यांतलो जिवंत केल्ल्या लाजाराकूय पळयोवंक. म्हणून मुखेल ह्या दिनकांनी लाजाराकूय जिवेशी मारचो म्हणून थारायलें. कित्याक ताका लागून जुदेव लोकांतलीं जायतीं जाणां तांकां सोडून
जेजूचेर विस्वास ठेवतली. सुमयाचे शुभ वर्तमान वाखाणले तुका वेसिता. मोगाच्या बाबा भयणीनो, कलकत्ताच्या बागेंत मादर तेरेसाच्या जिवितान घडलेली एक खबर म्हज्या मनान येता. एक फावटी मादर तेरेसा आपल्या सिस्टरींक घेवन रस्त्याचेर चलताली आनी ती रस्त्यांचेर चलतना एक मनीस बरें न्हेसलोलो, बऱ्या गोरेब्याचो रस्त्यार आसलोलो तिका मेळ्ळो. बरो मनीस, बरो न्हेसलोलो, पूण सारको बेबदो जाल्लो, सोऱ्यान लाल जाल्लो, ताचे लागीं चलोवंक पर्यान घडो नासले. आनी मादर तेरेसान ताच्या सिस्टरींनी ताका आदार दिवन आपल्या घरांत व्हेलो, ताका नितळ जावंक आदार दिलो, ताचे सगळें जाय तो मोग हुस्को आपुरबाय दाखयली. आनी 15 दीस जाल्या उपरांत खंय हो मनीस मादर तेरेसाक तिच्या सिस्टरींक मेळूंक आयलो आनी सांगलें, तुमी म्हजे सोबे इतलो मोग आपुरबाय दाखोवन म्हजें काळीज एके भाशेन उक्तें जालां. माय हार्ट इज ओपन. तुमचे उदेशी देव म्हजो खास मोग करता हें म्हाका थावें जालां. तुमच्या मोगा उदेशी, तुमचे मोगान हुस्क्यान भरलेले सेवे उदेशी हांवें देवाचो मोग अणभवला. आतां हांव परत म्हज्या घरा वचूंक सोदता. आय वॉन्ट टू गो बॅक टू माय हावस. आनी घरा वचूंक मादर तेरेसान तिच्या सिस्टरींनी ताका आदार केलो खंय. पूण 1 म्हयनो जाल्या उपरांत होच मनीस परत मादर तेरेसाक तिच्या सिस्टरींक मेळूंक आयलो खंय. आनी आपल्या म्हयन्याच्या पगाराची पयली चॅक तांच्या हातांनी घालून ताणें मादर तेरेसाक आनी तिच्या सिस्टरींक सांगलें, खंय जें पळय तुमी म्हजें सोबें केलें तेंच तुमी दुसऱ्याय सोबें करा. म्हजें सोबें, तुमचे सेवे उदेशी देवाचो मोग तुमी म्हाका चाखूंक दिलो, तशेंच तुमी दुसऱ्यांक आदार करून तशेंच करा. बाबा भयणीनो, आयच्या पयल्या वाचपान इसाइयास प्रवाद्याच्या वाचपांतल्यान देवान विंचून काडलेल्या सेवकाची खबर आमी आयकल्या. कोश्टवतलो सेवक तो, ओ आसा सेवक म्हजो, हांव सांबाळून दवरतां तो, हांवें विंचून काडलेलो संतोश म्हज्या काळजाचो. हांवें ताका विंचून काडला. कितें करूंक? म्हजी बरी खबर परगटूंक, ओनीत आसा थंय न्हीद हाडूंक, काळोख आसा थंय उजवाड फांकोवंक, स्वार्थी मोग आसा, सेल्फिश लाभ, थंय निस्वार्थी मोग फांकोवंक हांवें ताका विंचून काडला. बाबा भयणीनो, जेजू जावन आसा हो बापान विंचून काडलेलो आपुरबायेचो सेवक. आनी ह्या जेजूच्या कामान, जेजूच्या जिवितान तुमकां आनी म्हाका बावतिस्मा उदेशी वांटो मेळ्ळा. आनी ह्या जेजूच्या जिवितान कितें घडलें ती एक खबर आयच्या शुभ वर्तमानान आमी आयकलें. पास्कांचे पुर्वेक 6 दीस आसात म्हूण जाणो जावन जेजू जेरुसलेमाची वाट धरता. जेजू जाणो आसलो, जेरुसल्याक आपूण वेता तेन्ना आपल्याक दोत्तेले, आपल्याक कोश्टायतले, खुर्सार किलायतले हे जेजू बेस बरें जाणो आसलो. पूण तो काळजीदारपणान जेरुसल्याची वाट धरता, बेतानियांक वेता. बेतानिया जेरुसल्याक सारकें लागीं आसलें. आनी पास्कांचे पुर्वे समयार जेरुसल्यान लोक भरून वतालो देखून जेजू सेजारचे फिरगोशेन वेता. सेजारच्या गांवान बेतानियेन वेता आनी लाजारूक भेट करता, लाजाराच्या कुटुंबाक. थोडेच दीस आदीं ताणें लाजाराक मरणांतलो सुटयल्लो, जिवंत केलोलो. आनी लाजारूस आनी ताच्यो 2 भयणी जेजूक एक जेवण करतात. लाजारूस, मार्था आनी मारिया ही तेगाय जाणां जेजूचो मोग करतात. आनी वेगळे वेगळे भाशेन जेजू सोबें आपलो मोग ती दाखयतात. लाजारूस जेजू सांगता ताचे देगेक बसता ताचें आयकूंक. मार्था जेजूचो परामोस करता, शी इज एक्टीव. आनी मारिया तांची भयण एक उंच मोलाचे
तेलाचे पोरमोळाचे आयदन घालून जेजूचे पांय मागता, आपल्या केंसांनी ते पुसता. आनी ह्या उदार करणे उद्देशीन जेन्ना ती अशें करता, जुदास म्हणटात ते पोरमोळ विकलोलो जाल्यार 300 देनार येतले आसले, आनी त्या 300 देनारा उद्देशी गरिबांक आदार मेळटलो आसलो. आनी शुभ वर्तमानकार म्हणटा ताका जेजूचो मोग आनी गरिबाचो मोग आसलो म्हूण न्हय, ताका पयशांची आशा आसलेली. आनी जेजू ताका सांगता, तिका किमार करिनाकात. म्हाका मोरचे आदीं पुरचे आदीं तिणें आपलो मोग दाखोवंक ही मोगाची करणी केली. बाबा भयणीनो, मारियाचे मोगाचे करणेन 3 मोगाच्यो खुणा, ट्रेट्स ऑफ ट्रू लव आमकां थाव्यो जातात. पयले सुवातेर मोगाचें उदारपण, द जेनरॉसिटी, द एक्स्ट्रेवगन्स ऑफ लव. जेन्ना आमी कोणाचो मोग करता तेन्ना आमी उदारपणान प्रिती मोगाच्या आपुरबायेच्यो खुणा दिता. मारयेच्या काळजान जेजूचो खरो मोग आसलो. त्या पोरमोळाचें मोल कितलें तें ती पळयना, सगळ्यान बरो उंच मोलाचो पोरमोळ हाडून जेजूच्या पांयांचेर घालून आपलो उदार मोग ते दाखयता. पूण दुसरे सुवातेर मोगाची खालतीकाय, द ह्युमिलिटी ऑफ लव. मारयेच्यान जेजूच्या माथ्यार तो पोरमोळ घालूंक जातालो, पूण घालिना. ती जाण हांव पातकेन जेजूच्या माथ्यार घालूंक म्हाका फावना. ल्हानविकायेन जेजूच्या पांयांचेर घालून आपल्या केंसांनी ती पुसता. खरो मोग आमकां ल्हानवीक खालते जावंक पळय. आनी तिसरे सुवातेर मोगाचें निस्वार्थीपण, द अनसेल्फिशनेस ऑफ लव. मारिया आपणाक दुसरे कितें म्हणटले तें तिका बिलकूल पडूंक ना. आपूण पातकी म्हूण ती जाणो, पूण आपले मोगाचे कोरणेक दुसरी कितें म्हणटली, जुदास कितें म्हणटलो हे मारयेक पडूंक ना. मारयेचो मोग निस्वार्थी मोग, सेल्फलेस लव, तिका जेजूचें पडलां. बाबा भयणीनो, असलो मोग आमच्या जिवितान हाजीर करूंक देव आमकां पळय. भाग्योत मादर तेरेसान तिच्या माद्रीनी त्या बेबद्या मनशा सोबे, रस्त्यार पडलेल्या मनशा सोबे उदार मोग, ल्हानवीक मोग, निस्वार्थी मोग दाखयलो देखून त्या मनशाक देवाचो मोग अणभवूंक मेळलो. पूण आमच्या जिवितान आमच्यान जायत्यो वागणुको धरूं येता. आयच्या शुभ वर्तमानान 3 वागणुको, 3 एटिट्यूड्स, 3 दिश्टी विजन आमकां मेळटा. पयले सुवातेर जेजूची वागणूक, जेजूची दिश्ट. जेजू मारयेक वाखाणणी दिता. जुदासाक सांगता तिका किमार करिनाकात. तिणें आपलो मोग म्हजे सवेन दाखोवंक हो पोरमोळान म्हजे पांय धुले, आपल्या केंसांनी पुसले. द एटिट्यूड ऑफ जीसस इज वन ऑफ अप्रिसिएशन. जेजू आमकां आमच्या जिवितान हेंच करूंक आपय. जेन्ना आमी बरें पळयता, शाबासकी दिवंक, वाखाणणी दिवंक, ही आमची जेजूच्या शिसांची जबाबदारी. दुसरे सुवातेर जुदासाची वागणूक, जुदासाची दिश्ट, तो पयशांची आशेचो. शुभ वर्तमानकार म्हणटा ताका गरिबांचे पडूंक नासले, तो चोर आसलोलो. ताची नदर पयशांच्या आशेच्या मनशांची. तो टिका करता, क्रिटिसायज, तिचेर फॉर्मोड मारता. आमच्या जिवितान अशें घडूं येता. जेन्ना आमचे सरभोंवती आमी बरें पळयता, आमी जायते फावटी टिका करून, फॉर्मोडां मारून बऱ्या करतल्यांचे हात पांय दुखयता. आनी तिसरी वागणूक यादनिकांची वागणूक. ही खबर तांकां पावना फुडें की मारयेन जेजूच्या पांयांचेर पोरमोळ ओतला, आपल्या केंसांनी ते पांय पुसल्यात म्हूण गमना फुडें ते जेजूक धरूंक सोदता. दे वॉन्ट टू कॅच जीसस. न्हयच ताका मारूंक सोदतात, ते लाजारुसाकूय मारूंक सोदतात. ते म्हणटात लाजारुसाक जिवंत करून जायतो लोक ताचेर सोत मानूंक लागला, देखून आमी ताका आनी लाजारुसाकूय जिवेशी मारुया. बाबा भयणीनो, जायते फावटी चिंती नासतना आमी घोडेक ह्या याज्ञिकांची वागणूक धरता. बरें करतल्यांक शाबासकी दिवचे सुवातेर
आमी नोयस टिका करता पूण तांचेर बोगलाटां घालून तांचेर फोर्मोणां मारून आमी तांचें मन मोडटा बाबा भयणीनो आयज देवाक आमी दिनवासुया देवान आमकां विचून काडल्यात जेजूचें कार्य जेजूच्या कार्यान वांटो घेवंक खरो मोग दुसऱ्या सोबे उदार मोग ल्हानविकायेन बोल्लोलो मोग दुसऱ्या सोबे आमी दाखोवंक आमकां विचून काडल्यात आनी आमच्या जिवितान जेजू सारकेली वागणूक आमी धरूंक बरें आमकां दिसती पडटा तेन्ना शेबासकी दिवंक एक शेबासकेचें उतर म्हणूंक दुसऱ्यांची फावो न्हय ते भाशेन टिका करिना जावंक दुसऱ्यांचेर फोर्मोणां मारिना जावंक आमकां आपले कुरपेचें बोळ दी म्हूण ह्या मिसान जेजू लागीं आमी मागुया उबी रावुया बापा भयणीनो देवाचें उतर आमी आयकलां देवाच्या उतराचो संदेश आमच्या कानांचेर सादला पूण आमचें दिसा दिसपट्टें जिवीत ह्या देवाच्या उतराच्या उजवाडान चलतलें जाल्यार देवाचो आदार आमकां गरजेचो तर ह्या वेळार आमची थोडी मागणी खावतीकायेन विस्वासान बापो मुखार धरून ओ देवाचे कृपेचो आदार आमकां सगल्यांक ह्या वेळार आमी मागुया सोबेच्या सगल्या फुडाऱ्यां खातीर तांणी आपल्या जिवितान आनी मोडयारपणान जेजू भाशेन बरें विस्तारूंक दुसऱ्या सोबे खरो मोग निस्वार्थी मोग उदार मोग ल्हानविकायेन बोल्लोलो मोग दाखोवंक देवाचे कृपेचें बोळ तांकां मागुया दोयाळ बापा तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक आमची काकूट कर सगल्या आमच्या सरकारी फुडाऱ्यां खातीर जावं आमच्या गोंयान भारतान आख्या संवसारांतल्या देशांच्या फुडाऱ्यां खातीर तांणी निजमोगान पोरजेच्या बरेपणा खातीर वावरूंक आनी खेरीत भाशेन पोरजे मदें शांतीचें वातावरण रचून हाडूंक तांणी प्रयत्न करूंक देवाचे कृपेचें बोळ तांकां मागुया तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक आमची काकूट कर आमच्या काबिदाच्या वांगड्यां खातीर खेरीत भाशेन देवान आयज आमकां फावो केलेल्या तेगा नव्या काबिदांच्या वांगड्यां खातीर तांणी ओदीक जेजूच्या एकवटान जियोंक आनी वाडूंक आनी जेजूच्या एकवटान रावून बरेपणांची आतयारां आनी शांतीचे संदेशकार कशे जियोंक देवाचे कृपेचें बोळ तांकां मागुया दयाळ बापा तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक आमची काकूट कर हांगा हाजीर आसलेल्या सगल्यां खातीर खेरीत भाशेन आमच्या नव्या काबिदाच्या वांगड्यांच्या घरच्या इश्टा मित्रां खातीर सगलीं आमी खेरीत भाशेन ह्या पवित्र सातोळ्यान आमच्या भावार्थाचे मुखेल गूट समोरून आमी आमचें जिवीत न्हू सोडूंक आनी जेजूचे उर्बे बरीत गोवाय जावंक देवाचे कृपेचें बोळ आमकां मागुया बापा तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक आमची काकूट कर भोव मोगाळ बापा आमची थोडी मागणी आमी उच्चारून तुजे मुखार दवरल्यान जाय तें आमकां जोण एकल्याक मागचें आसता आमच्या काळजांनी आसलेले सगले आवंडे सगले हुस्के आमी ओगेपणान तुजे मुखार दवरता विस्वासान केलेल्या ह्या आमच्या प्रार्थनांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी तुजी खुशी जाल्यार बापा तुज्या उदारपणान ती आमकां फावो कर हें आमी मागता त्याच तुज्या प्रितीबोंत पुता जेजूचे नांवी आमेन
मनशांचो वावर ह्या उड्या सोर्यांत आटापलेलो आसा. ह्या साद्या कुडांतल्यान जेजू आमचो वावर मांडून घेता आनी तातूंतल्यानूच आपले मांस आनी रगत आमकां दिता. हे कुणां भेटयतना आमचे जिवीत आनी काबिदाच्या वांगड्याचे मुण्यारपण आमी भेटोवया. आमी गीत गावया C34 तुझे आदीन मोकाल जेजू. C34. मोशा बाबा भयणीनो, हे मोशे आनी तुमचें बलिदान आमच्या सोर्गींच्या बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आपली पवित्र सभेच्या नांवाक सर्वेस्पर मानून घेवन. सर्वेस्परा, आमी सोमारुमतांव त्या पवित्र गुटांचेर तुजी दयाल दिश्ट घाल. आमचे वेलें फॉर्मोण काडून उडोवंक तुवें दयाळायेन तें आमच्या हातांनी घालाय. तांचे वरवीं सासणाच्या जिविताचें फळ आमकां फावो कर. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं आनी तुमच्या आत्म्या सोबे आसूं. आमची तुमची काळजां उबारात. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया.
होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पोदवेदारा आनी सासणांच्या देवा, क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं सोर्व काळी आनी सोर्व थाय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. ताच्या सोडवण दितल्या कोश्टा मोरणांचे आनी वैभवी पुनर्जिवंतपणांचे भोव पवित्र दीस लागीं पावले. पुर्विल्या दुस्मानांच्या गोरवाचेर ताणें जोयत व्हेलें आनी आमचें तारण केलें. ही बोडतीं घोडितां सोडवणेची आमी भोगतीन समोरमतांव ह्या दिसांनी. ताचे उदेशी देवदूतांचो दळबार तुजी मोहिमा वाखाणटात आनी तुजे मुखार निरंतरी संतोशान उल्हासतात. तांचे बरोबर आमचे ताळे मेळोवन सांगाती एका ताळ्यान तुजी स्तुती गायता. सर्वेस्परा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर. देखून दोबा परी तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही दानां पवित्र कर म्हूण आमी मागतांव. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. कोश्ट मरण सोसूंक आपखुशेन तो पराधीन जालो तेन्ना ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो आनी आपल्या शिसांक दिलो म्हणून ओ तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही मोशी कूड तुमचे पासत समोरपुंची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका दिन वासून ती आपल्या शिसांक दिली म्हणून तुमी सोमेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेलच्याक तुमचे पासत आनी साबारां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासा कोरात. बाबार्थाचो गूट. सोम्या तुझे मरण आमी समोरता आनी तू परत येसू तुझे पुनरुज्जीवन देखून सर्वेस्परा सोमया जेजूच्या मरणांच्या आनी पुनर्जिवंतपणांच्या उगडासाक आमी तुका जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स भेटयता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. क्रिस्ताचे कुडीन आनी रोगतान वांटो घेतल्या आमकां पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी खालतीकायेन मागता.
सर्वेस्परा आख्खे प्रितमेचेर विस्तारले तुझे पवित्र सोबेचो उगडास कर. ओशेन लिओ आमच्या बागयोन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा, सिमिया आमच्या दारी गवळी बापा आनी सगळ्या संस्कारांनी घेतलेल्या बरोबर तिका प्रिती मोगांत सोपूर्ण कर. तशेंच पुनर्जीवनपणाच्या बोरवश्यान अंतरून गेल्यान त्या सगळ्या आमच्या बाबा भयणीचोय उगडास कर आनी तुजे काकुतीन अंतरलोल्या सोमेस्तांक तुज्या मुखामळाचो प्रकाश पळोवंक फावो कर. आम्हा सोमेस्तांची काकलूत कोर म्हूण आमी मागता. अशें बागयोन आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती, बागयोन जुजे तिचो पोती, बागयोन धर्म दुता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या सांतां भोगतां बरोबर सासणाच्या जिवितांत आमकां वांटो दी आनी तांच्या सांगाता तुका वाखाणूंक आनी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. ताचे वरवीं आनी ताच्या सांगाता आनी ताचे थाय पवित्र आत्म्यांच्या एकवटान देवा सोर पोदवेदार बापा सोरमान आनी मोहिमा तुका सासनांच्या सासना. बाबा भयणीनो, जेजू ह्या संवसारान शांतीचो कुंवर कसो आयलो. आमकां शांती फावो करूंक, दोशी जाल्ल्या मनशांक एकठांय करूंक जेजू आमचे खातीर खुर्सार मेलो. तर आयज जेजूनच शिकयलेलें प्रार्थना म्हणटना जेजून पयले सुवातेर आमकां सगल्यांक काळजा मनाची शांती दिवची, आमकां शांतीचे दूत करचे आनी संवसाराक आनी मनशा कुळाक शांती फावो करची म्हूण खतखत्यान बापाक विनंती करुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज्य येवं, तुझी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराक आयज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता, तशें आमची पातकां बोस, आनी आमकां ताळेर पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोरवायतांतली आमकां निवार, दया करून ह्या जिवितान सोबोसकाय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक बोरवाशान ओत्रेकतले आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर वाकांतांतली वाटाय. कित्याक रासवटी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासना. सोमिया जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या बाबडताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं आनी तुमच्या आत्म्या सोबे आसूं. एकामेकाक मोगान जेजूची शांती दिवया. Deus te
Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, Dona nobis pace. ई देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्ली आमी सुभागी. सोमिया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुजें उतर मातुलय, आनी म्हज्या आत्म्याक भलायकी मेळटली. आमी गीत गावया. D46 शेळ्यांक हांवदार. D46. Gesù,
तुझे वासोदास तुझे शेण्या गोळ्या जेजू शेण्या गोळ्या जेजू वाचलेला मोरचो Pracuja. Sorvespora, तुझे पोरशेक भेट दी आणि या पवित्र गुटांक भेटयलेली आमची काळजां जागृतायेन राख अशें सासणांचे सोडवणेचे वखद कशें तुझे दोयाळायेन आमी घेतलां ते तुझ्या आदारान आमकां सांबाळूं क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं मातशी बसुया. बाबा भयणीनो, आज आमकां काबिदांक हो एक कुशलकायेचो दीस आनी हे कुशलकायेन वांटो घेवंक तुमी हांगासर जमल्यांत तुमकां पळोवन आमी तितलींच खुशाल. देवाक आमची आर्गां देव वेगवेगळे तरेन आमकां ग्रेस करता आनी पवित्र सभेंतूय जबाबदाऱ्यो वांटून घेवंक ग्रेस करता. देवाक आमी आर्गां दिता. तशेंच आमच्या काबिदाच्या नवे वांगड्यांक कॅनन लिओनार्दो सोजा, कॅनन वॉल्टर देसा आनी कॅनन टोनी सालेमा हांकां आमची परबीं तशेंच आमचे दिनवास आमचे आमंत्रण तांणी स्विकारलें ह्या आमचे काबिदाचे वांगडी जावंक आनी तांणी ही जबाबदारी आपल्या भुजांचेर ओडकून आनी मानून घेवंक ते तयार जाले. ताका आमची परबीं आनी दिनवास. ताका भितर घेवंक
आमचो पात्रियार्क साहेब फिलीप नेरी कार्दियल फेरांव पुरशी हांगासर आयलो, ही रीत चलयली आनी हे दिनवासणेचें बलिदान भेटयलें, देवाच्या उतराचो संदेश आमकां दिलो. आनी तो आयजूच न्ही, तो सदांच काबिदा बरोबर आसा, आमकां तो मार्गदर्शन दिता आनी आपल्या आसण्यान आमकां तो एक ओकूण कांब कसो. ताकाय आमी दिन वाचता आनी ताच्या जोड जबाबदारींत गोंयचो बिस्प कसो, पवित्र सभेत भारताची CCBIचो वडील कसो आनी आसियेची पवित्र सभेचो FABC हाचोय वडील कसो तो वावुरता. देवान ताका खूब आशिर्वाद आनी देणी दिवं. आयची रीत समजूंक तुमकां फादर अनाझीस डिक्रूज आनी विवरण केलें आनी रीत कितें घडटा तें तुमकां समजूंक ताणें समजुणी दिली. फादर अनाझीसाकूय आमचे दिनवास, तशेंच आमचे सगळे याज्ञीक बाबांक जे हे मिसाचे भेटीन तांणी सुरवेचे रितींतूय तांणी वांटो घेतलो, तांकांय सगल्यांक आमचे दिनवास. ही सुरवेची रीत फाटल्यान जाल्या, कित्याक आमच्या पात्रियार्क साहेबाची सदरा ती ऑफिशियल चेअर थंय फाटल्यान आसा, म्हणटच ती थंयच करची आसता. पूण ती तुमकां पुणेक मेळूंक सेंट झेवियर्स कॉलेज म्हापसा हांचे भुरगे, शिकपी भुरगे आयले आनी तांणी हाचेर हे हांगासर वीत रायले, तांकांय तशेंच आमचे दिनवास. तुमकां सगल्यांक तुमी हे रितींत तुमी वांटो घेतलो बरे भाशेन आनी तुमच्या आसण्यान तुमी आमकां सांगात दिलो, तुमकां आमी दिन वाचता. तुमचे मदें जोशुआ डिसूजा आमचे विधानसभेचो उपसभापती हांगासर आसा, तुमचे आसणे आमी मानता. तशेंच तोमाजिनो बाब कार्दोज आमचो आदलो सभापती तोय हांगासर आसा, ताचे घरकान्नी सांगाता, तुमकांय आमी दिन वाचता. आनी हो सगळो समारोह भक्तीचो जावंक आमची गायन मंडळी आमचे बरी रावले, ताणें आमकां गितां गावून देवाक वाखाणूंक आदार दिलो, तुमकांय सगल्यांक आमचे दिनवास. ही रीत सोंपल्या उपरांत तुमचे ताळे मातशे ओले करूंक, जिबेर थोडें कितें रुचीचें घालूंक वेवस्था केल्ली आसा, तें तुमकां सांगतले तशें तुमी पाडचें. सगळे याज्ञीक बिस्पा बरोबर साक्रिस्तीन भितरले, नवे कॅनन्स हांगासर उबे रावतले. याज्ञिकांनी बिस्पान तांकां परबीं दिली, तुमकां असो एक तांकां परबीं दिवंक, म्हणटच तुमी तांकां परबीं दिवची आनी मागीर व्हॉलंटियर सांगता तशें तुमी वेचे. तुमकां सगल्यांक वेगवेगळे तरेन ह्या समारंभाक आदार दितल्यांक आमचे मिडिया आसात, तांणी हें सगळें लायव्ह टेलिकास्ट करताले, तांकांय बी आमचे आर्गां. तुमचे वावराचेर देवान सुबा आशिर्वाद घालो. पाचें आसा तें म्हळ्यार आमी सुमार 2 वरां हांगासर सारलीं बरोबर. 10 ते आतां 12 जायत आयलीं. आमचे मदें आसा आमचे वडील आर्चबिशप कार्दियाल, आमचे मदें आसात दुसरे याज्ञीक आनी सगळे कॅनन्स, वेगवेगळ्या गोरांतले, फिरगोजांतले, केंद्रांतले ते हांगा आयल्यात. आमचे मदें आसात जीं फिरगोजांनी पाद्री बरोबर लोकां बरोबर वावुरतल्यो माजरी थोड्यो. आमचे बरोबर आसात आमची बाबार्थी, तुमी सगलीं जीं फिरगोजांतलीं आयल्यान अदीक करून थोडीं स्ट्रॉंग कॉन्टिंजंट्स आमच्या नव्या कॅनन्सांची. तुमच्या आसण्या वरवीं हांगासर सगल्या अदीक करून आमच्या उद्योगशाच्या दोन प्रांताच्या ही मांदावळ आनी ही रीत सेवा धर्मीक 2 वरांची खरेंच एक कुडपेचो सोयेग जालो. इट बिकेम अ व्हेरी मिनींगफूल मोमेंट ऑफ ग्रेस. आनी हें सांगतना न्हयच तुमचो उगडास केला, पूण जीं कोण पोड्ड्या फाटल्यान वावुरतात, जायतीं हान कॉलेजींतलीं, दुसरीं दोर्जिणीं, तीं वावुरतात. आमचीं नेस्पां सटासट 3-4 दिसां मदें करून दिवपाक ताणीन आमकां सोंपें केलें. For all of you all who are here and who are not here, who helped in any way possible to make this occasion a moment of grace,
Thank you so much, and God bless us all. बाबा भयणीनो, हांवूय ओसोयेक घेता आमचे गोंयचे पवित्र सभेच्या नांवान आयज आमकां देवानूच आपल्या उदारपणान फावो केलेल्या तेगा नव्या काबिदाच्या वांगड्यांक फादर लेओनार्दो सोजा, फादर वॉल्टर्सा आनी फादर टोनी सालेमा तांकां आमी काळजांतान पोरबी दिता. ही नवी जबाबदारी पवित्र सभेन जी जबाबदारी तांणी उदारपणान मानून घेतल्या तांणी ती उर्बे विस्वाशीपणी उर्बेन चलोवन आमचे गोंयचे पवित्र सभेचें जिवीत अदीक ग्रेस करूंक देवान तांकां सगळ्या देण्यांनी भरचें म्हूण हांव मागता. तांकां पोरबी दितना हांगासर तांची घरचीं तांची इश्ट आसात. आयचे खुशालकायेन तुमकांय व्हडलो वांटो आसा. आमचें यादनिकांचें जिवीत दुसऱ्यांच्या आदारान खरीत भाशेन आमच्या घरच्यांच्या आदारान आमचें जिवीत आमचें मुळयारपण चलता. ह्या आमच्या तेगा काबिदांच्या वांगड्यांच्या जिवितान कार्यान तुमकां तांच्या घरच्यांक इश्ट मित्रांक व्हडलें भाग आसा. आनी देखून तुमकांय सगल्यांक तांच्या घरच्यांक आनी तेच भाशेन हांगा हाजीर आसलेल्या सगल्यांक आमच्या यादनीक भावांक आनी आमच्या सगल्या इश्ट या तुमकां सगल्यांक आमच्या भावार्थ्यांक आमी काळजांतान दिन वाचता. तेच भाशेन आमच्या काबिदाचो वडील फादर आल्फ्रेड वास ताणें तेच भाशेन इगोर्जेच्या पादवीगारान फादर रुजार ओलिवेरा, ताचो आदारी पातकूर फादर जेसन, हांगा आसलेलो आमचो आदलो विगार जेराल फादर जुझे रेमेदियूस, सगळ्या फिरगोजेंतल्या आपल्या आदाऱ्यांक सहकाऱ्यांक घेवन ही समोरवणी बरे भाशेन केल्या. तांकां सगल्यांक आनी हे समोरवणेन कसले ना कसले भाशेन आदार दिलेल्या सगल्यांक तुमकां आमी शबासकी दिता, दिन वाचता. देवाचो उपोट आशिर्वाद तुमचेर हांव दिता. निमाण्या आशिर्वादाक उबी रावया. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. आशिर्वाद घेवंक आमच्यो तकल्यो बागोवया. सर्वेस्पोरा देवान काकळुतीच्या बापान आपल्या एकल्या जोणीत पुताच्या कोश्टा मोरणान तुमकां माये मोगाची देख दिल्या. देवाची आनी एकामेकाची सेवा करून सुबामपणी ताच्या आशिर्वादाची देणी तुमी जोडूंक पावूं. आपणाचेर मरण घेवन ताणें तुमकां सासणाच्या मरणांतली सोडयली म्हूण तुमी सोत मानता. तो तुमकां अमोर जिविताचें देणें फावो करूं. आमेन. तशेंच ताच्या खालतेपणाची देख घेवन ताच्या पुनर्जीवनपणान तुमकां वांटो मेळूं. आमेन. आनी सोर पदवेदार देवाचो, बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर देवूं आनी तुमचे सोबे सदां काल आसूं. आमेन. ह्या मिसान आमचो भावार्थ आमी समोरमला. ह्या भावार्थाच्या उजवाडान आमची पावलां मारूंक वचून येयात. जेजूच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. सर्वेस्परा देवा, देवा मोजा, कुर्बेचो आदार दिव, तुजो दोरपोर गोटा करून म्हाका, तुजो दोरपोर गोटा करून
swego, zadą dusro, zakończy zakakosli, siła trąbi na kocu, barpa bartaci polzola, sorvesvora deva mocha, purpico agatiu, tu sotor purgurnar kurmaka, tu sotor purgurnar